हॅलो aku pusat dia sama campur dan solo. Aku tampan dulu pedesa. Kali gol kali. Mana nih? Yang tahu tadi. Nah, betul dulu kan. Kalau आम्ही हांगासर सगळी घरा कडेन असल्या उपरांत हांगासर कोण पावचो ना न्हू. आमी आतां हे धरणा आंदोलनाक बसल्या पळय न्हू. वर्साची आमची परंपरा सगळी घरा कडेन बसली न्हू. तांकां रांदून वाडपाक वर्साक वर्सा आमी कितें करताली, तांकां मेळ येता पळय आयज न्हू, तांकां थंय रांदून वाडटाली. सो घरा कडेन थंय वच हांगा यो अशें जावचें ना म्हणून आमी आयज थरयलें कितें की हांगासरूच तांकां रांदून वाडचें अशें म्हणून आमी आतां सगळीं जाण हांगा येवन तांकां जेवणाची तयारी करता. आनी जेन्ना आमी ते दारान येतले पळय तेन्ना आमी थंय तेंची पुजा करपाक लागून वयतले आनी परत आसता तशी हांगा येतली. आता ते जेवणाक हांगा येतले सगळे. सो तुम्ही सगळी तयारी करता? सगळी तयारी करता आमी. ताका लागून हांगा सगळी एकठांय जाले कडेन आसात. घरा कडेन सगळी घरा कडेन गेल्या उपरांत हांगाय कोण सांबाळपाक कोण नासतलो. कित्याक आमकां हे सरकारान आतां कितले दीस जाले तुमी पळयता आमी हांगा बसून आसता. घरा कडेन काम ना धंदो ना, बेगीन रांदून येता आनी सगळें काम करता. तेन्ना आमकां हांगासर इतले आतां दीस जाले कोणूच पळयना. ताका लागून सरकारान दोळे उगडचे आनी आमकां पळोवचें आनी आमचें धरणा आंदोलन आसा तें बेगीच्या बेगीन ताणें बंद करचें अशें आमी तुजे कडेन मागता. आता तुमकां एक जाता तें बरें दिसता? मातूय बरें दिसना. एक वेळ दिसता की हें जाय, बंधारो जाय. हे आमची परंपरा पळय जाणटेल्यांनी करून दवरलेली आसा न्हू, ती फुडल्या वर्सा आमकां करूंक मेळटली काय कितें हेचो बी आमकां खूब भंयसो लागलेलो आसा. म्हणून हे बेगीच्या बेगीन हो बंधारो स्क्रॅप करचो अशें आमी मागता.